धड पियोवपाक लेगीत उदक ना, पूण बिलां बरीच वाडोवन येयल्यात अशी गत जुवारी नगरच्या थळाव्यांची जावन रावल्या. फाटले 6 ते 7 म्हयने उदकाची रटावळी चालूच आसा. लोकांनी उदका खातीर खूब हातपांय मारले, पूण कोणेनूच तांची दखल घेवंक ना. ही भरमसाठ बिलां कशी भरपाची हो लोकांचो चिंतेचो विशय जावन रावला. फाटले 6 ते 7 म्हयने जुवारी नगरात रावपी वाठारांतल्या लोकांक सेगीतपणान उदक येना. उदक पयऱ्यान येता तें फक्त रातचें. बाकीच्या गजालींक सोडूनच दियात, धड पिवपाक लेगीत उदक येना अशी कागाळी थळावे करतात. कांय दीस आदीं उदकाच्या विशया वेल्यान थळाव्यांनी रस्तो लेगीत आडायल्लो. पूण आतां दुश्काळांत तेरावो अशी पाळी ह्या लोकांचेर आयल्या. उदका खातीर धडपड करपी लोकांक हजारा वयर उदकाचीं बिलां पळोवन शॉक बसला. म्हयन्याक 200-300 रुपया बिलां भरपी लोकांक आतां 4000 मेरेन बिलां येयल्यात, थळाव्यांनी आरोप केला. ह्या विशयाचेर अभियंत्याक जाप विचारपाचें थळाव्यांनी ठरयलां. बील चड येता म्हणल्यार आतां सगळ्यांक खबर आहा ती गोश्ट आतां की 6-7 म्हयने जाले, आतां उदकाचो खूब प्रॉब्लम जाल्लो आहा हिंगा. आनी वयल्यान पळोवपाक गेल्यार आतां बील इतलें येयलां की ते लोक सगळे घरा कडेन येवन आमकां बोवाळ घालपाक लागला. एक तरी उदीक प्रॉपर येयना आमकां आनी इतलें आतां बील इतलें वाडोवन घातलां की आतां कितें करपाचें काय म्हणून. तेन्ना लास्ट टायम जेन्ना लास्ट बील येयल्लें तेन्ना बी आमी डिस्कस केलो ई वांगडा. ई म्हणपाक लागलो, उदीकच येवना जाल्यार इतलें कशें बील येवपाक शकता? आमी डिस्कस करुया म्हणून सांगलेलें आमकां तेणी. सो आमी आतां सगळ्यांचे बील एकठांय करपाक लागला, कोणाचे चड येयला ते आनी ते घेवन आमी वयतले पीडब्ल्यूडी ई फुडें आनी पळोवया कितें सोल्युशन काडटले ते. इतलो प्रॉब्लम जाल्लो की लोक रस्त्यार येयले तेन्ना आनी तेन्ना व्हडलो बोवाळ जाल्लो तो. तेजे उपरांत बी आतां कितें करता ते, डेली डेली काय अल्टरनेट डे सोडटात ते आनी नायट टायमार सोडटा. इतलो उदीक यूज जायना ते भाशेन. आतां तरी लोक वेस्टेज करना पयलीं भाशेन. आतां उदकाचो चड इतलो प्रॉब्लम आहा की ते सारकेच जाता तितकेच यूज करता लोक, वेस्टूय करना. आनी पळोवपाक गेले जाल्यार आमचे थिंगा इतले बील येवप म्हणल्यार ते म्हाका दिसना इतले बील येवपा जाय म्हणून. कित्याक आमचो ते घरा कडेन काय इतले टॉयलेटी ना. आमचे कॉलनीत सगळे सुलभ टॉयलेट वापरता वयल्यान. इतले कशें बील येवपाक शकता तेच आमी अजब जाला. 200, 400 आता था, अभी 1000, 3000, 4000 आ रहा है. हम लोग बाहर करने वाला, अभी कैसा भरने का? 21 साथ ऐसा है तो कैसे भरने का? अभी महीने के 2 महीने के बार आता चलता. अभी बाहर काम काम करके खाने वाला हम लोग को 4000, 5000 तो कैसे भरने का? हाँ, अभी नल का बिल इतना भारी, 6-6 महीने में एक बार ऐसा आएगा तो लोग इतना पैसा किधर से भरेगा 6-6 महीने में? महीना महीना डालो ना बिल. हम लोग क्या, हम लोग का क्या गवर्नमेंट जॉब नहीं है. हम लोग घर का काम करके खाने वाला है. इतना बिल आएगा तो हम लोग भरेगा किधर से? एक ही साथ में इतना दबा के बिल डालेगा तो क्या तकलीफ? वो लोग भी सोचना मांगता ना. कैसा तकलीफ होता है, बिल ऐसा है तो? तकलीफ होता, फिर उतना पैसा भी हम लोग को मांगता ना. हमारे जैसा लोग को काम भी कोई देता नहीं. बोलता, तुम लोग से काम होता है नहीं. अब घर में बैठ के कुछ करेगा तो उसका कुछ होता नहीं, तो हम लोग भरेगा किधर से बिल? कम से कम महीना महीना थोड़ा थोड़ा डालो ना. एक ही साथ में 6-6 महीने का डालेगा तो हम लोग भरेगा किधर से? बिल भरपूर येयला. हेजकीन पयलीं खूब कमी येताले. आतां 8000 बील येयला. म्हाज्यान इतलें भरपा जावपा ना, कित्याक मागे घोव ड्रायव्हर आहा आनी हांव कामा वयता. म्हाज्यान इतलें बील भरपा जावपाचें ना. पयलीं कितके येतालें? पयलीं कितके येतालें? पयलीं 2 म्हयन्यान, 3 म्हयन्यान येताले 1500, 700, 800 अशें येताले. आतां कितके येयला? आतां 8000 येयला. तुमी कितें सांगूंक सोदता गव्हर्मेंटाक? म्हणल्यार म्हाज्यान इतलें बील भरपा, मागे घोव ड्रायव्हर आसा, ताका 12,000 किलो पगार आहा. म्हाज्यान इतलें बील भरपा जावपा ना. बिल कितें आसा, लास्ट टायम ते युनीट रेट बी म्हाका दिसता मातशें कमी आशिल्लें. आतां युनीट रेट वाडयला तेमी, कित्याक गव्हर्मेंटाक चॅक करपाक पडटलें. आनी दुसरें कितें म्हणल्यार बील जें आसा पळय, 6 म्हयन्याचे वांगडा दिला तांकां. आनी बील जें आसा, हांगा लेबर क्लास चड आसा. लेबर क्लास म्हणल्यार म्हयन्याक ते हँड टू मावथ तेंचें फिडींग आसता, जोडपाचें आनी खावपाचें आनी फॅमिली आनी भुरगे बी आसता, एड्युकेशनाची फीज आसता, मागीर व्हडले सोसायटीचे चार्जीस आसा, तांदूळ घेवपाचे आसता. तेजे बरोबर आतां बील 5-5 हजार, 7-7 हजार, 18-18 हजार बील येयल्लें आसा एक एक लोकांक, मनशाक. आतां ते बील जे आसा, हांवें ऑलरेडी एक written complaint assistant engineer PWD Baina दिल्ले आसा आनी लोकांक बी सांगलां ऑलरेडी, इंडिविज्युअल तुमचे कंप्लेंट दिवपा खातीर. हे जे बिल्स आसा पळय, हे इतले 6 म्हयन्यान तुमी डिस्पोज करपाचे, तेजे बेटर ऑप्शन आसा म्हयन्यान म्हयन्यान or at the max within 2 months. हे जे बील आसा, every monthly or at least within 40 days or 50 days ते बील लोकां कडेन पावपाक जाय, कित्याक तेंचे ते मंथली जे बजेट आसा पळय, ते हालपा जायना. आनी हे जे लोक आसा, सारके गरीब लोक आसा आनी जोडून खावपी लोक आसा आनी हेंचे बरोबर हांव आसा. आनी म्हाका बी दिसता, जे बील येयला पळय, 8-8 हजार, 18-18 हजार, 7-7 हजार आसा, ते सगळ्यांनी कंप्लेंट बी केल्ले आसा आनी हें जावपाचें जायना. पीडब्ल्यूडीन हेजेर लक्ष दिवपाचें आनी हे जे इशू आसा, बेगींतले बेगीन सॉल्व करपाचे. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले.